हे रस्त्या लागून फुडें उलयता हो निरांकाल तूं बेतोड्या रस्तो देन हॉटमॅक्स घायला आनी आतां मिडल रस्तो आहा पळय तो थिंगा घालूंक ना थिंगा लोकांक त्रास जाता आनी गोवोरमेंट हें बेगीन एक्शन घेवचें सद्या हिंग सद्या तो केलें तें निरांकाल आनी बेतोड केला आनी मोदी मिडल रस्तो पळय आहा तो तेणी करूंक ना म्हणून तें आमी PW हें सगळें काम केलें पूण मिडल उरला तो लोकांक घालचो तो हॉटमॅक्स घालचो आनी तें सगळें असो लोकांक बरेंपण करून दिवचें हें म्हजें मागणें आनी हो रोड जो पळय आसा न्ही गेली 3 वर्सां जालीं हे रोडा खातीर सरकारान म्हणून आमचे पंचायतीन म्हणून वारंवार आमकां सारको करून दिता म्हणून सांगलेलें आसा पूण 3 वर्सां कंप्लीट जावन सुद्दां आतां 3रे वर्स आतां पावसाचें येयलें तशेंच आमकां पयर 10 तारखेक ग्रामसभेत मिटींग जाली आनी ते मिटिंगेक आमी जो प्रश्न आमचो पंचायती मुखार मांडलो त्या वेळार अशें सांगलें गेलें आमकां कितें तुमी वोगी रावात आयज आमी सद्या तरी वोगी रावात आज आमी चालू केल्लो आसा निरंकाला हांगा हॉटमिक्स घालपाचें पूण गांवांत जे पळय कितें रोड आसा तितले रोड आमी टोटल पंचायती एरियेक लागता तितले रोड आमी पॅच वर्क करतले अशें सरपंचा कडल्यान आमकां आश्वासन मेळ्ळें पूण म्हाका दिसता हें आमकां सांगून सुद्दां जवळ जवळ आतां 15 दीस जावन गेले आनी आतां पावसाची ते वाट पळयता काय कितें तेवूय आमकां खबर ना कित्याक पावस येयल्या नंतरूच पॅच वर्क करप जाता कित्याक ते पॅच वर्क केल्लें आसा ते काडल्या नंतरूच परत ताका परत घालचें पडटा म्हणून ते वाट पळयत रावल्या काय लोकां खातीर आमकां ती खोणकुलो पडलेली ह्या रोडाक आसा ती ते सारकें करतले हेजेर दुबाव आसा आमकां कित्याक 2 वर्सां हेंच सांगून गेले आनी हें आतां 3रे वर्स जाता इंटरनल रस्ते उरले हय इंटरनल रोडाचें सगळें तेंच्यांनी काम करता म्हटलें पूण अजून मेरेन जालें ना हांगासर रहदारी कितें जाता चड हांगा येरादारी म्हणजे कितें आसा हो रोड जो पळय आसा न्ही हो पंचायत टू बेतोडा मेरेन वयता म्हणजे बेतोड्याच्यान आमच्या बोरी मेरेन वयता आनी ह्या रोडांतल्यान पावसांत आतां सुटी संपल्या नंतर जे पळय कॉलेजीक वचपाचे स्कुलाक वचपाचे भुरगे आसा पळय ते कंटिन्यू हे रस्त्यांतल्यान येरादारी करता आनी त्या लोकांक इतले त्रास जाता गेल्या वर्सा 2 फावटी ते वलतार 2 जाण पडले तांकां फोंडे सुद्दां व्हरचे पडले अशें कारणान जाल्ले कारणान आमकां येयल्ले लोक आमचे कडेन कस्टमरूय येतात तेवूय सांगतात तुमच्या घरा कडेन येता रस्तो कसलो रे कोणूच पळयना कोणूच वालिना तुमच्या रस्त्याक अशें सांगल्या नंतर आमकां खंय तरी वायट दिसता कित्याक आमी वारंवार पंचायती कडेन तक्रार करून सुद्दां आमकां हे पंचायती कडल्यान उत्तर मेळटा की तुमच्या रोडाचें जें काम आसा तें आमी रोखडेंच हातीन घेतलें आनी करतले पूण अजून मेरेन तेजेर कांयच डिसिजन घेयना आनी रस्तो करप जायना म्हणजे परतूय बी अंदूच्या वर्साकूय बी लोक पडटले काय ती वाट पळयता काय तें आमकां खबर ना माजी पंच बेतोडा निरंकाल कोणशे कोडार पंचायतीचो 10 वर्सां फाटीं ह्या रस्त्याचें वायंडींग करून घेतलेलें जेन्ना म्हादेव नायक आशिल्लो मिनिस्टर त्या टायमाचेर हे 1 कोटी मोडून वायंडींग करून घेतलेलो रोड वायंडींग केल्लो हांगासरल्यान शिगण्यावळ आनी कुमारवाड्या पर्यंत आतां 10 वर्सां जालीं ह्या रोडाक डांबरीकरण म्हणटा तें जालें ना आनी आयज आमची अशी परिस्थिती जाल्ली आसा की ह्या रस्त्याचेर हांगासर कितलेशे लोक पडलेले आसा भुरगीं सायकल घेवन येता भुरगीं आमचे जाणटे बिणटे सादारणशे लोक हांगासर पडलेले आसा पूण तेजेर आज पर्यंत 10 वर्सां नंतर एकदांय ह्या रस्त्याचे कडेन लक्ष घालून ना आनी जाता तितलो बेगीन जर शक्य जाता आमदाराक आनी मंत्र्याक सांगता की जाता जाल्यार ह्या कुमारवाड्याचें लक्ष घालचें शिगण्यावळाचें लक्ष घालचें थंयच्यान गोळीवाड्याचें लक्ष घालचें हे रस्ते अरुंद आसा आनी हॉटमिक्स जाल्ले ना पावसान हांगासर एक्सिडेंट जावन कितेंय जावपाक शकता तेन्ना जाता तितले बेगींतल्या बेगीन हांगासर लक्ष घालचें